आज 13 जानेवारी गोंय विधानसभेच्या 2026 वर्साच्या पहिल्या अधिवेशनाचो दुसरो दीस आणि आज पहिल्या दिसा क्वेश्चन आवराक पयलोच जो प्रश्न आशिल्लो तो मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकाराचो आणि तांचे प्रश्नात तांणी जी व्यथा मांडली ती अशी आशिल्ली की मुरगांवच्या लोकांक दिसाक 1 वर बसून उदक मेळना म्हणून. आणि म्हाका दिसता की ही जी व्यथा ताणें मांडली आज सभागृहात ताणें सरकाराक मिरर दाखयलो. ही हॅज शोन मिरर टू दीस गव्हर्नमेंट हू हॅज मेड टॉल क्लेम्स that Goa is 100% tap water connected. Goa is the first state to achieve the target under Har Ghar Jal. हे ज्यो टॉल क्लेम्स सरकार इतलो ते करताली त्यो आज तांचोच आमदार संकल्प आमोणकार हाणें डेमोलिश केल्यो आनी ह्यो आमी सगळ्यांनी पळयल्यो. आतां प्रश्न उदकाचो आसा आणि हो प्रश्न फक्त मुरगांव तालुक्यात 1 वर उदक मेळना हाजेर मर्यादित उरना. ही परिस्थिती गोंयच्या हेर वाठारांनी आसा. आज कितल्याशाच विलेजींनी बायलो दादले कितलेशेच किलोमिटर पयस वचून बांयचें न्हंयचें उदक हाडटात आनी ही परिस्थिती आनीकय डेंजरस जावपाची आसा. कित्याक सरकाराच्यो पॉलिसीज ह्यो फॉल्टी जावन पडल्या. आज म्हादय कर्नाटका थंय डायवर्सन करपाचो अटेम्प्ट तांचो चालूच आसा पूण गोंय सरकाराक पडून वचूना. 2018 केन्ना तरी सरकारान गोंयच्या ऑफिसराक घेवन थंय इन्स्पेक्शन केल्लें. ताजे नंतर आज आमी 2025 आसात. अजून पर्यंत गोंय सरकारान थंय एकय सायट इन्स्पेक्शन करूंक ना आनी हे सायट इन्स्पेक्शन करिनासतना सरकार सांगता की कसलेंच काम थंय चालू ना म्हणून. ही जाली म्हादयची काणी. आता गोंयांत बाकीच्यो ज्यो न्हंयो आसात मांडवी, जुवारी, कुशावती, साळ, चोराव ह्यो सगळ्यो न्हंयो ह्या सरकारान नॅशनलायज केल्या. आनी ह्यो कश्यो नॅशनलायज केल्यात तर 2013 प्रपोजल आमकां इंडियन वॉटरवेज ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया हांचे कडल्यान आयलें. हांवें जे डॉक्युमेंट स्टडी केल्या तातूंतल्यान हें स्पश्ट जाता आनी तांणी सांगलें की मांडवी, जुवारी आनी कुंभारजुवा कॅनल हे नॅशनल वॉटरवेज म्हणून डेव्हलप करपा खातीर आमी एक प्रोजेक्ट करतात आनी आमकां गोंय सरकाराचें ताजेर म्हणणें जाय. हाजेर तेन्ना विधानसभेंतूय चर्चा जाली आनी ताजे नंतर तेन्नाचे मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी रिमार्क मारलो आनी तातूंत तांणी सरळ बरयलां की नो सेंट्रल इंटरवेंशन इज एक्सेप्टेड. DPR is not our baby. We may tell them that state is not interested in their proposal and throw the central agencies out of Goa's jurisdiction. अतिशय महत्वाचो असो हो रिमार्क 2013 8 मार्च 2013 ह्या दिसा सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार तत्कालीन मुखेलमंत्री हांणी ह्या सरकारच्या फायलीचेर मारिल्लो आसा. पूण ताजे नंतर 2015 हाजे एक्झॅक्टली रिवर्स जाता आनी जें कितें घडटा तें 10 जुलय 2015 ह्या दिसा तत्कालीन गोंयचे मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांचो हो नोट त्याच फायलीचेर मुखार आसा आनी थंय ते कितें सांगतात की 2014 केंद्रांत सरकार बदल्लें तांचो गोंया कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन बदल्लो आनी म्हणून आमी ह्यो न्हंयो नॅशनलायज करपा खातीर आतां मान्यताय दितात म्हणून. आतां सरकाराचें गोंया कडेन धोरण कशें आनी कितें बदल्लें तें आज गोंयांत जी परिस्थिती आसा ताजे वयल्यान आमकां दिश्टी पडटा. आनी हें सगळें पळयतकच एक गजाल सामकी स्पश्ट जाता ती म्हणजे कांय म्हयन्या भितर किंवा कांय वर्सां भितर गोंयकार आमी उदकाक पादेशीर जातले. आनी ह्या खातीर म्हाका सामकें काळजांतल्यान दिसता की प्रत्येक गोंयकारान आज एक स्लोगन घेवन मुखार येवपाची गरज आसा. आपलो आवाज काडपाची गरज आसा.
आणि ते म्हणजे म्हजें उदक. म्हजें उदक हें स्लोगन घेवन आज जर तर गांवांनी लोकांनी ह्या सरकाराक प्रश्न विचारपाक सुरवात करत जाल्यारच आमच्यो न्हंयो ह्यो आमी सांबाळपाक शकतले आनी आमकां पिवपाक न्हांवपाक उदक मेळटलें. तेन्ना गोंयकारा कडेन परतून एकदां मागणें, आज संकल्प आमोणकारान क्वेशन अवराक सरकाराक मिरर दाखयला. मुरगांवांत फक्त 1 वर उदक येता हें ताणें स्पश्टपणान थंय सांगलां आनी हातूंतल्यान एक गजाल सिद्ध जाल्या, ती म्हणजे गोंयकार उदकाक पादेशीर जातले. आयच्यान आमी तयारी करया. म्हजें उदक हें स्लोगन घेवन आमी मुखार वचया. देव बरें करूं.